देखून हांगा आमोसाच्या बुकांत आमकां पयलेंच सत्राय दिल्या सतच्या आपस्वार्थतावन पयस रावा आनी कितें बरयलां थंय दुबळ्यांक पांयांतळा मस्ती तेल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नांच करूंक सोदतेल्यानो बिझनेसमॅन लुटतात कोणाक ग्रेस्तांक की दुबळ्यांक ग्रेस्त आसले ग्रेस्त जाल्यात कित्याक दुबळ्यांक लुटून भाव भयणीन ग्रेस्तांक लुटूंक ते वचनात कित्याक ग्रेस्तांक कळीत आसा ते कशे ग्रेस्त जाल्यात म्हणून ग्रेस्त आसले कित्याक ग्रेस्त जावनूच वतात दुबळे आसले कित्याक दुबळे जावनूच उरतात देखून हांगा देवाच्या उताक कितें म्हणटा दुबळ्यांक पांयांतळा मस्ती तेल्यानो दुबळ्यांक पांयांतळा मस्ती ही दागलबाजी कित्या खातीर कोणाक मस्तूंक कोणाक मंगा करूंक दुबळ्यांक पांयांतळा मस्त तेल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नांच करूंक सोदतेल्यानो गरिबांक नाश करूंक आज आमच्या देशांत ग्रेस्त कितले आसात दुबळे कितले आसात आनी देशाचे कितें म्हणटात आस्त कितल्याक 10% ग्रेस्तांक सांगात तांचे कडेन आसा 90% दुबळ्यांक कांय ना आमी दिल्ले टॅक्स कोणा खातीर दुबळ्यां खातीर न्ही कोणा खातीर राजकारणी खातीर ओड VIP खातीर तुमी दितात तुमचे इलेक्ट्रिसिटी बिल तुमी दितात तुमचे हाऊस टॅक्स तुमी दितात तुमचे रोड टॅक्स तुमी दितात सगळे टॅक्स ताचो फायदो कोणाक देखून नेपाळांत दंगे जाले बेश्टे न्ही आयले वर्स नेपाळांत जाल्लें कारण कितें हे राजकारणाची भुरगीं भायल्या गांवांत विदेशांत अशें माजा मारून आसात असले खारार भोंवन आसात असले फॅशनां करून आसात असली गेलें गुसी म्हणली बॅगां घालून भोंवन आसात आनी कितें तांची ग्रेस्काय दाखोवन आसात आनी हांगा दुबळो लोक खाम नासतना तांकां जेवंक नासतना वाटेर पडोवन आसात देखून सुलपण घालें तांणी श्रीलंकान जाल्लें तेंच बांगलादेशान जाल्लें तेंच आतां युकेंत सुरू जालां तेंच आनी हांगाय बेगीन जातलें भाव भयणी कित्याक देवाचें उतार पयलेंच बरोवन घालां आनी देशाच्या गरिबांक नाच करूंक सोदतेल्यानो आज साबार जाणां कळीत नाच तरणाटी आज हार्ट अटॅक्सान मरतात कारण कितें लिपयलां सत जायत्यांक कळीत आसा जाता तितल्या हिटलरान कित्याक लाखाच्या लोकांक त्या गॅस चेंबरान घालून नाश करून उडयले जायते कडेन जालां जायत्या देशांनी जालां भाव भयणीनो दुबळ्यांक नाश करीजे भिकाऱ्यांक नाश करीजे अनपड आसल्यांक नाश करीजे कितलें सत पळय त्या दाळा बरयल्लें उतार आमोसान कितें वाचलें देशाच्या आनी देशाच्या गरिबांक नांच करूंक सोदतेल्यानो हे उतर ऐका परस्पर वॉर्निंग दिता हे उतर गरिबांक न्ही कश्टतेल्यांक न्ही दनसतेल्यांक न्ही कोण ह्या गरिबांचेर दनसतेल्यांचेर ह्या कश्टतेल्यांचेर जुलूम चलयतात तांकां ऐका कितें ऐका तुमी म्हणटात कितें म्हणटात आमी दानी विकच्याक आमास केतना सरतेली रासकोन दवरला आज सभाजांनी पुंजोन दवरला आमास केदाळ सरतली बरें मोल केदाळ येतलें पोपळांक बरें मोल केदाळ येतलें नारलांक थोड्यांचे नारळ 30 रुपया आसतना इकले आतां म्हणटात माथ्यारात दोन अयो आतां 80 रुपया जाल्यात गे आतां दवरलेलें बरें आसलें म्हणून थोड्यांनी आनीक सडटा म्हणून भरून दवरल्यांत पोपळां ती तांकां खावंक मेळटात की ना कोण जाणा देव जाणा कितें बरयलां हांगा ऐका कितें ऐका आमी दानी विकच्याक आमास केतना सरतेली आमी गोव विकऱ्याक घालच्याक आनी आमचो वो गोव विकऱ्याक घालच्याक सापत केतना सोमतलो रोखोन रावतात सापत दीस कोणी भायर येनात मार्केट बंद
व्हडल्या पेस्तांक तुमी पळयतात इगर्जे भितर लोक उणो सांतेंत लोक आं तुमकां समजलें. इगर्जे भितर मागण्याक आतां पुणशेतांनी तुमी वतात व्हडले जात्रा जाता व्हडले थंयसर पेस्तां जाता वय मू भितर लोक उणो भायर लोक सांतेंत आनी ते पोरे खेळाच्या अंत मैदानार जायंट विलाचेर आनी कसले आसात न्ही पळ्या न्ही नीब पेस्ताचें हांगा कामां सोरांची.